गांवांत बरे वायट गोष्टी ज्यो जातात ह्यो ग्रामसभेक डिस्कशन जावपाक जाय. Goa Day Today, your go-to for news across. नमस्कार, हांव राहुल नायक बोरयेच्यान. आनी व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणल्यार येता ते 19 तारखेक, जुलयाचे 19 तारखेक आयताराक बोरी पंचायतीची ग्रामसभा, ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसा. आनी हे ग्रामसभेक हांवें जे म्हणजे आयज 16 तारीख, आयज 16 तारखेक एका पयलीं पॉयंट घालपाचे आशिल्ले जे कितें डिस्कस करपाक जाय ते ग्रामसभेक. तशें हांवें पॉयंट घातलेले आसा ते गार्बेज इश्यू आनी MRF शेड. फर्स्ट इश्यू जो पॉयंट घातलेलो आसा तो बॅड कंडिशन्स ऑफ इंटरनल रोड्स इन बोरीम विलेज. तिसरो पॉयंट आसा तो वॉटर स्कॅर्सिटी इन बोरीम विलेज. चवथो पॉयंट आसा तो मेगा प्रोजेक्ट इन बोरीम विलेज. पांचवो पॉयंट आसा तो सेक्शन 39A ऑफ TCP डिपार्टमेंट. आनी सवो पॉयंट आसा तो स्ट्रीट लायट ऑफ हायवे एंड इंटरनल रोड्स ऑफ बोरीम विलेज. सातवो पॉयंट जो आसा तो अंडरपास फॉर वायल्ड लायफ एट बायतोखॉल बोरीम. अशे 7 पॉयंट हांवें घातलेले जे इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा जे गांवाक लागून खरेंच हे डिस्कशन जावपाक जाय. हांव बरें वायट हांव म्हणना, तर हे डिस्कशन आमकां पंचायतीन ग्रामसभेक करपाक जाय. तर हांव सगळे गोंयकारां कडेन जे खंय तरी बाबा गांवांत रावतात बोरी पंचायतीच्या हितून, तेणी सगळ्यांनी हे ग्रामसभेक येवचें, मुद्दम जावन येवचें आनी डिस्कस करचे. हे जे पॉयंट आसा तशें मॅक्झिमम तुमी थोड्यांनी घातले आसतले पॉयंट, तेजेरय डिस्कशन जावचें. कित्याक गांवांत बरे वायट गोश्टी ज्यो जातात ह्यो ग्रामसभेक डिस्कशन जावपाक जाय. आनी ते डिस्कशन जावन तितून बरी गोश्ट वायट गोश्ट हे ठरोवपाचें थंय एक साधन आसता. तर तेका लागून हांव म्हणटा की चडांत चड लोकांनी येवचें. जो मेन मुद्दो जो हांव चिंत्तां, जो गांवाक लागून आनी फुडाराक आमकां जो एक इम्पॉर्टंट मुद्दो तो म्हणल्यार उदकाचो. आतां आमी पळोवपाक शकता की बोरी गांवांत कितलेशे जाग्यार, कितलेशे वाड्याचेर उदकाचो इश्यू चालू आसा. आनी आमी ह्या दिसांनी पळयता जे क्लायमेट चेंजीस जावन पावस पडना. आनी हेजो फुडार आतां आमकां कितें होय चिंतपाचो एक सामकी गरज आसा. कित्याक मेगा प्रोजेक्ट जायत आसा. TCP एक्ट 39A जो एक्ट इम्प्लिमेंट केल्लो आसा तेजेर इफेक्ट जातलो. अश्यो गोश्टी भरपूरश्यो आसा. हांव सगळे बोरयेचे जे नागरीक आसा तांकां हांव मुद्दम जावन आपयतां, सगळ्यांनी येवचे ग्रामसभेक. आनी हे जे पॉयंट आसा ते डिस्कस करता आसतना तुमी आयकुचें आनी ते बरे गोश्टीक आदार दिवचो. आनी सगळ्यांनी ग्रामसभा मुद्दम जावन एटेंड करची. देव बरें करूं सगळें.